म्हाका दिसता काल सगळ्यांनी न्यूज पळयल्या आसतली की भारतीय जनता युवा मोर्चाचो नॅशनल सेक्रेटरी तजेंदर पाल सिंग बग्गाजी हांकां काल खंय तरी इलिगली, अनकॉन्स्टिट्युशनल आनी अनडेमोक्रेटीक वे ताका अरेस्ट केल्लो आसा. आनी अरेस्ट सुद्दां कसो केला की खंय तरी पंजाबचे पुलीस दिल्लीन येता आनी ताका अरेस्ट करून घेवन वयता. तेन्नाय कोणाक दुसरे स्टेटीनसून अरेस्ट करपाचो आसता तेन्ना खंय तरी एक अरेस्ट वॉरंट घेवचें आसता, त्या लोकल पुलीस आसता तांकां इन्फॉर्म करपाचें आसता. पूण हे सगलो प्रोसिजर ना करता डायरेक्टली थंय वचोन ताका इलिगली अरेस्ट करून ताका खंय तरी पंजाबाक घेवन वयतालो. तेजो क्रायम इतलोच आसलो की तेणी खंय तरी दिल्ली सरकार आसा तेजे जे शॉर्टफॉल आसा, थंयसर ते फेलियर जाल्लेले आसा, ते खंय तरी तो हायलायट करतालो. तो सोशल मिडियाचेर तांकां टार्गेट करतालो, तो प्रेसा थ्रू तांकां एक्सपोज करतालो. आयज ते विशय ताका लागून खंय तरी ताका अरेस्ट केल्लो आसा. आनी तुमकां सगल्यांक खबर आसतली की दिल्ली जे सरकार आसा, ते दिल्ली पुलीस आसता ते ते दिल्ली सरकाराच्या कंट्रोलान नासता. म्हूण खंय तरी तेंचे जे पंजाबान सरकार आसा थंय कोणी तरी तो सनी आलुवालिया म्हणून कोण आसा तेंचो स्पोक्स पर्सन, तो थंयसर कंप्लेंट रेजिस्टर करता. पंजाबचे पुलीस येता आनी ताका अरेस्ट करून घेवन वयता. आतां तजेंदर पाल बग्गा जी आसा, हो एक आमचो एक्टीव यूथ आसा. हेणी खुबशे इशू देशा खातीर, आमचे खुबशे इशू आनी आमच्या लोकांक लागून खुबशे इशू घेतलेले आसा. आनी तुमी पळयले आसतले की लाल चौक आसा काश्मीरान, थंयसर तिरंगा फडकोवपाचें काम आसा, नाल्यार खुबशे अशे इशू आहा, ते इशू तो घेवन लोकां म्हऱ्यान वयतालो आसा. आनी फाटल्या दिसांनी जेन्ना पावसाच्या दिसांनी दिल्लीन बुडलेले तेन्ना सुद्दां तेणी थंयसर तांकां एक्सपोज करपाचें काम केल्लेलें आसा. आयज खंय तरी युवा मोर्चा कार्यकर्त्यांचो आवाज बंद करपाचें काम हे आम आदमी पार्टीचें सरकार करीत आसा. पूण युवा मोर्चाचे कार्यकर्ते ओगी रावपाचे ना. आमी आमचें काम आसा तें नेटान करतले. कोणूय कितलेय हे करूं, आमी भियोवपाचे ना. अरेस्ट करूं नाल्यार कितेंय करूं.